शांतते खातीर आपली जीण स्वतंत्रतायेच्या बलिवेदीचेर ओंपली. सलमान खान शोक शास्त्र. सोयरे भोमानेस रवी नायक गोय मुक्ती खातीर ज्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी आपली जीण बलिवेदीचेर ओंपली त्या सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक गुलाम आणि पुस्तकांतलो तांकां आर्गां ओंपतात. सगळे मानेस स्वातंत्र्य सैनिक अधिकारी लोक त्या ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक फुलां भेटून तांचे प्रती आपली आदरांजली दितात. चीफ टीआरचे कमांडिंग ऑफिसर कर्नल नीरज गोयचे सगळे सैनिक आमचे सगळे अधिकारी सरकारी अधिकारी बीडीसी कमांडिंग ऑफिसर आमचे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर डेप्टी कलेक्टर आमचे सगळे बाकीचे सगळे हांगा आले आनी आमचे सगळ्यांनी म्हणजे ल्हान आनी भुरग्यांक आयज आमी सादर करता ही क्रांती दिन. जी क्रांती सुरू जाली तेन्ना राम मनोहर लोहिया आमी गोंयांत येयले 1946 गोंयांत येयले आनी ही चळवळ सुरू करपाक आमकां जागे करपाक तो हांगसर आयलो आनी आमच्या ताका साथ दिली आमच्या गोंयच्या स्वतंत्र सैनिकांनी. आनी हांगा येवन तो मागीर राम मनोहर लोहिया मडगांव थंय गेलो आनी ते वेळार बाकीचे दुसरे स्वतंत्र सैनीक आशिल्ले आनी त्या वेळार आमकां एक जागृताय आयली की आमी एक देशाचे जे आसा परकी देश त्या पोर्तुगीज ते गुलामी आमकां आसा म्हणून. आनी आमी त्या वेळार आमी एक स्वतंत्र सैनिकांनी निश्चय केलो की आमी आमचें गोंय स्वतंत्र करपाक. आनी त्या विचाराचेर आमी आयज फुडें गेले. ते नंतर आमची गोंय तेका लागून स्वतंत्र जालें. आमी तांकां राम मनोहर लोहिया आनी बाकीचे स्वतंत्र सैनिकांक आमी तांकां विसरूंक शकना. कारण तांकां लागून आमचें गोंय जें स्वतंत्र जालें की आमी पोर्तुगीज राजवटी आशिल्ले 450 वर्सां आमी गुलामी आशिल्ले तेंच्या. आनी तितूंतल्यान मुक्त जाले नंतर आयज आमचो देश फुगयता. आयज आमच्या देशाची प्रगती जाता आनी आयज सगळे वयते आमच्या देशांत गोंयाक वेवस्थीत सगळे जी आमचे लोक हे कांयच शिक्षण नाशिल्लें स्कूल नाशिल्ली. एक स्कूल फक्त आसताले पोर्तुगीज. पण आयज आमचे सगळे प्रायवेट शाळा जावं मागीर हायर सेकंडरी बाकीचे कॉलेजी सगळे तरेचे शिक्षण आमी तांकां आमकां आमच्या लोकांक मेळ्ळें. म्हण आमी हे स्वतंत्र सैनिकाच्या हेचे त्यागाच्यान आमकां मेळ्ळें आसा आनी ताका लागून आमची आयज आमची भुरगीं शिकपाक पावलीं. आनी आमकां दिसता आयज आमी आजुनूय आमी फुडें वचपाक जाय. आजून देश फुडें वचपाक जाय. एकच जागे करपाक जाय. आमचे भितर कितले भाशा आसत कितले जाती आसत कितले धर्म आसत पण एक आमी एक म्हणून आमी सगळ्यांनी एकच रावूंक जाय. आनी आमचे देशाचे प्रायम मिनिस्टर जे काम करतात ताका आमी फाटीं उरपाक जाय. जे आयज आमी सगळे कडेन आमच्या देशान जी आमी जी प्रगती जाता तीच प्रगती आमची गोंयाकूय जाता. आनी गोंयाकूय सुद्दां आमकां आमचे प्रायम मिनिस्टर जे आसात ते आमकां खुबशी गोंयांक मदत करतात. कसली जे आसा शिक्षणा खातीर बाकीचे विकासा खातीर आनी ते एनकरेज करता आमचे लोकांक आमचे लोक हांगसर गोंयचे
मुख्यमंत्री आहा तेकाय बी आनी दोगूय काम करताय आनी तेका लागून आमची प्रगती जाल्ली आसा ती बळें काय सगळे तुमचे विकास जाल्लो आसा कितेंच ना पळय सगळे पूल हे ते सगळें जालां आनी आमकां तेका लागून स्वतंत्र जावन आमची हो सगळो तुजे फायदो जाल्यार आमचेर कांयच आसपा नाशिल्लें एक पूल आसपा नाशिल्लो म्हणून आयज आमकां सगळे पूल मेळ्ळे सगळे आयज आमकां सगळे कॉलेजी मेळ्ळ्यो सगळे शिक्षण मेळ्ळें आनी आयज भुरग्यांक फक्त तरी एक संदी घेवपाची की आमी शिकतली फुडें वतली आनी देशाक हातभार लायतली तशेंच तेंच्या आवय बापूय सुद्दां ही काटकसर करून भुरग्यांक शिकोवपाक जाय आनी ते म्हाका दिसता खात्री आहा ते काटकसर करून भुरग्यांक शिकपाक जाय भुरग्यांनी एक शिस्त डिसिप्लीन भुरग्यांक लावपाक जाय आनी ती म्हाका दिसता आमच्या इस्कुलांनी सगळे कडेन शाळांनी इस्कुलांनी सगळे कडेन तेंकां डिसिप्लीन शिस्त दिवपाची चल्ला आनी तेणे अशीच शिस्ती डिसिप्लीन चलचे आनी आमकां देशाक हातभार लायचो आमच्या गोंयांत आनी तशेंच आमच्या देशाचे जे आसा आमी फुडारतात कितलेय कोणे कितलेय गेले तूं जाल्यार आसा सिंधू मदीं जाले तेजे एटॅक केलो आमकां पाकिस्तानान पूण आमचे हे स्वतंत्र सैनीक हे रावना आनी आमची आर्मी तेन्ना तेन्ना चोख उत्तर दिल्लें आसा आनी हे आमी पळोवपाक जाय की आनी आमी जें दिवपाचें आमच्या देशाक आनी म्हाका खात्री आसा की आमी सगळे एकत्र रावन आमी सगळे देश फुडोवपाक वावरतले धन्यवाद थँक्यू सगळ्यात पहिली तुमचे मुखार येता लोकविश्वास प्रतिष्ठान स्कुलाची भुरगीं गोंयची स्वातंत्र्य चळवळ ही व्हड त्यागाचे आनी पराक्रमाचे जिते जागते उदाहरण जावन आसा पोर्तुगीजांच्या राजवटींतल्यान गोंयांक मुक्त करपाचे निमणे ध्येय साध्य करपा खातीर शेकड्यांनी सुटके झुजाऱ्यांनी